बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 14 तारीख, सध्याकाळच्या 11व्या हप्त्याचो सोमार. आज जागतिक रक्तदानीचो दिवस WHO हांणी स्थापलेलो जागतिक रक्तदानीचो दिवस. तशेंच आमी एवकरिस्ताची भाग्यवंत मारिया कॅन्डिडा, एक कर्मेलीत माद्र, हिचो उडास आज काडटा. जानेराच्या 16 तारखेर 1884 इसवेंत जल्मली ती जुनाच्या 12 तारखेर 1949 इसवेंत इटलींत अंतरता. पळोवन निबडीनो, आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. हांवें तुमकां सांगलें, आदल्या हप्त्यांत आनी ह्या हप्त्यांत पयलें वाचप सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें. पूण कितें जालें म्हळ्यार, शुक्रारा जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त आयलें. सोनवारा मोरयेच्या कथावीन काळजाचें स्मरण आयलें. त्या देखून ही शिंकळ आमकां मुखारून व्हरूंक जावना, कित्याक थंयसर फेस्ताक लत्ती जाल्लीं वाचपां आसात आनी ताचेर आमी नियाळ केल्लो. तशें 2 दिसांची वाचपां आमकां थंयसर सुकलीं. पूण वडना, ह्या हप्त्यांत आमकां तेच पत्राचेर नियाळ करूंक अवकाश मेळटलो. आनी आयचो वांटो आसा सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतावन अध्याय 6 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, देवाच्या कामान ताचे सहवावरडी जाल्ले आमी ह्या परी तुमकां उलो दिता. देवातावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाका, कित्याक ताणेंच अशें म्हणलां, आयिल्ल काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें. सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. वचू तो आयिल्ल काळ, वचू तो सोडवणेचो दीस. आमच्या मुण्यारपणाक कोणेंच दुर्स नये म्हूण आमी कोणाचेच वाटेर अडखळ घालूंक वचना. आमच्या जिवनाच्या सर गणितांनी दीग सुस्निकाये वरवीं देवाचे सेवक म्हूण आमी दाखोवन सोदता. संकश्टामध्ये, गरजांमध्ये, अडचण्यामध्ये जेरबदाचे मार खाताना, बंदेंत लढून आसतना आनी उसांबळामध्ये पुरासणेन चलवतना, न्हीद कळतना वा उपास काडतना आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. तशेंच नितळ मनान, जणवायेन, दीग सुस्निकायेन आनी दयाळ स्वभावांनी आमी क्रिस्ताचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. पवित्र आत्म्याचेर, निश्कपटी मोगाचेर, आमचेच शिकवणेच्या सताचेर आनी देवतावन येवचे सामर्थ्याचेर खरी पातयेनी दवरून आमी आमच्या नित्यवनपणाच्या हातेरान झुजता आनी आमकांच राखता. मर्याद वा अवमर्याद, कीर्त वा अपकीर्त हें लेखी नासता आमी जियेता. आमकां पडकिरे म्हणटात तरी आमी सत उलयता. आमकां परकी कशे लेखतात तरी आमी सगळ्यांक वळखीचे. आमी मरणाचे तणीर पावलेले बरी दिसता तरी आमी जिवेस आसा. आमकां मारन बडयल्यात तरी आमचेर मरणाचें प्रमाण पडोंक ना. आमी दुखांत आसां तरी सदांच संतोश भरीत आसां. गरीब तरी जायत्यांक आमी ग्रेस्त करता. कांयच नातलेले तरी आमचे कडेन सगळें आसा.
देवाचें उतर ही देवाचे ओडुपकार. भोवन निबडिनो अपुरबायेचें वाचप आज आमच्या नियाळाक आसा आनी हांतली एक एक वोळ घेवन आमी घंटाकटल्या नियाळ करयेत. ते तुमकां सोडटा हांव. ताका आदार जावच्याक कशें आमी नियाळ करयेत गी म्हूण तुमकां हांव शिकयतां. आतां ह्या एका वांट्यांत देवाचो सेवक जावन सांपावलून कशें काम केलां म्हूण आमकां वाचूंक मेळटा. दुसऱ्यान ह्या वांट्यांत सांपावलू कोरिंथरांक पवित्रपणाक आपयता. पवित्र म्हणलो शब्द थंयसर दामून सांगूंक ना जाल्यार ह्या वांट्याचो विशय आमी सांगता घेतलो जाल्यार थंयसर पवित्र जिणी भाग्यवंतपणाची जिणी जिवंक एक आपोवणें आसा. तर आतां आमी समजूंक मुखार सरया. तो म्हणटा देवाच्या कामांत ताचे सहवावरडी जाल्ले आमी. आतां सांपावलू आपणाकच कशें पळयता म्हूण हांगासर आमकां कळोवन येता. आतां हांव कोणाय लागीं म्हजी वळख सांगतना सांगता की हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक म्हूण. एक कर्मेलीत याजक कशें म्हजी वळख हांव आनीकल्याक दिवंक आशेता. जर तुमी एका कंपनींत वावर करतात जाल्यार आनी त्या कंपनीक लागती तुमी एका मिटिंगाक गेल्ल्यात जाल्यार आनी एकल्या लागीं तुमची वळख सांगतना तुमी सांगतात की म्हजें नांव अशें आनी हांव ह्या कंपनीचो म्हूण. फिरगजेंत कांय तरी एक कार्यक्रम आसा जाल्यार आनी तुमी तुमची वळख सांगतना सांगतात की म्हजें नांव अशें आनी हांव ह्या वाड्याचो. जेन्स तुमी आनी एका फिरगजेक वचून थंयसर एका कार्यक्रमांत भाग घेतना तुमची वळख सांगतना तुमी सांगतात की म्हजें नांव अशें आनी हांव ह्या फिरगजेचो. पळया, आनी एका फिरगजेक वेता आसतना तुमच्या फिरगजेच्या मुखांतर तुमची वळख सांगतात. फिरगजे भितरच तुमच्या वाड्या मुखांतर तुमी वळख सांगतात. कामा विशयींत आमी उलयता आसतना आमच्या कंपनी मुखांतर आमी आमची वळख सांगता. आनी की सैऱ्या मध्ये आयलें जाल्यार म्हजें नांव अशें आनी हांव हाचो पोतो, वा म्हजी पाप्पा आनी मम्मी ही वैगी. तशेंच हांगा सांपावलू सांगता की आमी देवाच्या कामांत सहवावरडी. इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार को वर्कर. देवा संगी काम करचे, सहवावरडी. आता मग भोवन निबडिनो देवा संगी सहवावरडी म्हणटना सवाल उदेता की देवाक आमची गरज आसा गे म्हणून. आता हे देवाक आमची गरज आसा की म्हणून विचारच्या की वा देवाक आमची गरज आसा की वा म्हाका देवाची गरज आसा की म्हणून समजोवचें गरजेचें. पळय मगाळ भोवन निबडिनो, घरच्या त्या एका वाठाराक आमी वेचें जाल्यार
आवय कितें काम करता तशींच भुरगीं काम करतात न्ही गे? तुम्ही पळयलां आसतलें आवय घर झाडटाना भुरगीं घर झाडचें प्रयत्न करतात आवयच्या फाटल्यान रावन. तेंच आवय धर्ण पुसतना भुरगीं एक ल्हान वस्तूर काडून धर्ण पुसता. बापूय भायर कांय काम करतना जावं पुरो जलांत वा तोटांत भुरगीं ताच्या फाटल्यान रावन काम करता. वय गी? वय. आतां चिंत्या आवय धर्ण पुसता आनी फाटल्यान भुरगीं धर्ण पुसता. आतां भुरग्यान धर्ण पुसची आवयक गरज आसा गे? गरज ना. भुरगें कितलें धर्ण पुसयत? पुसलें जाल्यार ती धर्ण कितली नितळ जायत न्ही गे? त्या देखून आवयक हांगासर भुरग्यान धर्ण पुसची गरज ना. तितलें म्हणटच आवय म्हणटा की तुवें धर्ण पुसची गरज ना, हांव धर्ण पुसता, तुवें धर्ण पुसली नितळ जायना म्हूण? ना. बदलाक भुरग्यान तशें करतना आवय त्या भुरग्याक उत्तेजन दिता. आवय त्या भुरग्याक प्रोत्साह दिता. कित्या खातीर? कित्या खातीर म्हळ्यार भुरगें हांगासर धर्ण पुसूंक शिकता. आनी अशें धर्ण पुसूंक शिकता आसतना आवय त्या भुरग्याक प्रोत्साह दिता. कित्या? भुरग्यान तें काम शिकूंक आसा. तर हांगासर भुरग्यान धर्ण पुसचे मुखांतर कोणाक फायदो जाता? भुरग्याक गे आवयक? भुरग्याक. कित्या? हांगासर भुरगें काम शिकता. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवाक आमची गरज आसा म्हूण न्ही, बदलाक आमी देवा सांगता काम करचे मुखांतर आमकां फायदो जाता सोड न्हू, देवाक न्ही. त्या देखून आमी देवाचे सहवावरडे जावन वावर करचें गरजेचें. ह्याच पत्रांत मुखार 20व्या वळींत प्रत्येक जावन 5वो अध्याय 20व्या वळींत सांत पाऊल म्हणटा की आमी देवाचे राजदूत. वी आर एम्बॅसिडर्स फॉर क्राइस्ट. म्हळ्यार जे कितें देव सांगता तशें आमी करता. राजदूत म्हणून तुमी आयकलां गे? एका देशाचो एम्बॅसिडर आनी एका देशांत आसता. आतां भारताचो रायबारी वातिकनांत आसा. तशेंच वातिकनाचो रायबारी भारतांत आसा. ताका आमी नुन्सियो म्हणटा. ह्या फावटी भारताक नवोत्सेतलो नुन्सियो आयला. आतां हांचे मुखांतर कितें जाता? दोन राष्ट्रांचो संबंध वाडटा. दोन राष्ट्र मदें संपर्क आसा जाता. तशेंच आमी देवाचे रायबारी म्हणटना जे कितें देव सांगता तशें आमी करूंक आसा. भारताच्या रायबारीन वातिकनाक वचून ताका जाय जाल्लें सांगूंक जायना. बदलाक हांगासो भारतीय सरकार कितें सांगता तेंच ताणें थंयसर सांगूंक आसा. तें रायबारीचें काम. तशेंच आमी देवाचे सहवावरडी म्हणटना जे कितें तो सांगता तशें आमी करूंक आसा. भोवन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक देवाचे सहवावरडी जावचें आपोवणें आसा. आमी हर एकले देवाचे राजदूत, एम्बॅसिडर्स. आमचे उलोवणें, आमचे नडतें, आमच्यो करण्यो आमी देवाचे. आमी देवा तावन आयिल्ले. आमी देवा थंय फाटीवेचे म्हूण आनी एकल्याक दाखोवचें बरी जायची. जालां गे अशें? हांव हर एक सेंटेन्स हांगासर नियाळ करूंक वचना. थोडी सेंटेन्सां मात्र एक पॅटर्न कशें दिता. उपरांत तुमी त्याच प्रमाणे नियाळ करून ह्या वाचपांत आसची ग्रेस्तकाय समजूंचें. सो हांवें आतां फर्स्ट 2-3 शब्दां विशीं तुमचे लागीं उलयलो. एक देवाच्या कामांत ताचे सहवावरडी म्हणून. आतां दुसरें तो म्हणटा पळया,
देवातावन तुम्ही घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करणं घे नकात म्हणून. देवातावन तुम्ही घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करणं घे नकात. आता हवेमुळे या वाचपांत सांपावलो पवित्रपणाक आपोवणे दिता म्हणून. वा क्रिस्तवांक कशें तुमचो बाप पवित्र तशें तुम्ही पवित्र जाया म्हणून जेजून दिल्लें एक आपोवणें आसा. तें आपोवणें वा त्या आपोवण्या विशयंत हो सांपावलो हांगा कोरिंथरांक परत्यान जागयता. आनी तो म्हणटा देवातावन तुम्ही घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करणं घे नकात. आता कृपा वा ग्रेस म्हळ्यार कितें? देवाची कृपा देवाच्या वाटेर चलोवंक आमकां ताणें दिवचो आदार. आता चिंतया, आमचो एकलो इश्ट आमकां ताच्या घरा आपयता आनी तो पयशिल्ल्या गांवांत आसा. आमी त्या गांवाक येदोळ वचूंक ना. तो आपयतना आमी म्हणटा ना सायबा म्हाका येवंक जायना, हांव थंय येवना येदोळो, सो म्हाका कशें येवचें काल हें कितें म्हूण गोत्तू ना, हांव येना म्हणटा. पूण तो वत्ताय करता ना ये तूं म्हणून. हांव म्हणटा ना म्हाका येवंक जायना म्हणून. तेन्ना तो म्हणटा तूं कांय गडीबिडी करनाका सायबा, हांव तुका तिकेट काडटा, फ्लायटाची तिकेट तुका धाडटा, मागीर तुका एअरपोर्टांत हांव येवन पिक करता, मागीर तूं थोडो तेंप हांगा राव, मागीर हांव तुका परतून एअरपोर्टाक पाटी धाडटा, पाटीवेची तिकेटी हांव तुका काडटा, सो तुवें कांय गडीबिडी करीचें म्हूण ना. आतां इतलें सांगलें म्हाका धैर्य येता, सो हांव कितें करता, जायत म्हणटा. पळया, म्हाका ताणें आपोवणें दिल्लें ताच्या गांवाक येवंक. हांवें म्हजे कश्ट वा म्हजे समस्या सांगल्या वेळार त्या गांवाक वचूंक तो सकड अरेंजमेंट करता. न्ही तशेंच मोगाळ भोव न्हू भयणीनो, आमकां हर एकल्याक पवित्र जावंक आपयला, पूण पवित्र जावंक आमकां थोडो आदार जाय, आमकां थोडें मार्गदर्शन जाय. आनी तें मार्गदर्शन तो आदार देव आमकां दिता. त्या मार्गदर्शनाक त्या आदाराक आमी कितें म्हणटा, कृपा म्हणटा. आनी ही कृपा आमी काम करून जोडलेली न्ही, आमी भाग्यवान देखून देवान दिल्ली न्ही. बगाड, कृपा देवान आमकां दिवचें एक फुंक्याचें देणें, धर्माचें देणें. आनी ही कृपा आमकां खंयसर मेळटा? प्रत्येक जावन सक्रामेंतांनी मेळटा. कुमसाराचो सक्रामेंत जोडलेल्या वेळार म्हजें पाप बोगसता, हांव परत्यान नितळ जाता. केदना येवकरिस्त हांव संभ्रमता, देवाची कृपा ताच्या कुडी आनी रक्ता मुखांतर म्हजे थंय वाडोवन येता, तो म्हजे थंय एक जाता. अशें हर एक सक्रामेंत आमी घेवं येता. आता हे सक्रामेंत हांवें आनी तुवें पयशे दिवन घेतलेले न्ही, ते धर्माक मेळलेले, ते देवान आमकां फुंक्याक दिल्ले. मागण्या मुखांतर देवाची कृपा आमचे थंय येता. मागणें करची जाल्यार हांवें पयशे दिवचे म्हूण ना. पळया, सांबावलो म्हणटा देव तुमचे थंय धराळ मापान कृपा वत्ता, येदोळूच वतल्या, पूण आतां तुमी ती कृपा व्यर्थ करून घे नाकात, वेस्ट करून घे नाकात. पळया, आमी आतां काजराक वेता न्ही. काजराक पयलें पुरा आयर दिताले, म्हळ्यार हांव इतले पयशे कावरान घालता आनी त्या उपरांत हांव जेवन फाटी येता. चिंतया, एकलो काजराक वेता जाल्यार आयरांत 200 रुपया आसताले. हांव थोड्या वर्सां आदली विशय सांगता. चिंतया, काजराक सकडां गेलीं जाल्यार, घरचीं 4 जाणां गेलीं जाल्यार तेन्ना आयरान 1000 रुपया पडटा. कित्याक म्हळ्यार एटलिस्ट हांव जेव उरल्याचो खर्च म्हणी थंयसर आसूं दी म्हूण. कित्याक आतां आसचे तितली ग्रेस्तकाय पयले नातली. जे कितें आयरांत पयशे येताले ते काजराच्या खर्चाच्या बाबतीन आमी दवरचे आसले न्ही. एका रितीन त्या कुटुंबाक आमी आदार दिवचो. काजर म्हळ्यार धर्माक जायना, आपशीन जायना, खर्च आसा. सो त्या खर्चा बाबतीन आमी इल्लो आयर दिवचो. तशेंच कुटुंबाच्यांनी वोजी हाडची, हें पुरा त्या कुटुंबाक आदार दिवच्याक. तशेंच आतां पळया, आतां तुमकां आयर दिवचें म्हूण ना.
युअर प्रेझेन्स इज आवर प्रेझेंट म्हणटात. तुम्ही आयल्यारच आमकां आयर म्हणून. सो धर्माक तांणी जेवण वाडटाना हांवें वचून थंय जेवण वेस्ट केल्यार ताका अर्थ आसा की? तशेंच सांग पावलो म्हणटा देवान तुमकां कृपा दिल्या ती कृपा तुमी वेस्ट करची न्ही. ती वेस्ट करची न्ही. देवान तुमकां पवित्रपणाक आपयला आनी मात्र न्ही ताका गरजाचो आदार तो दिता. त्या देखून त्या आदाराचो त्या मार्गदर्शनाचो भरपूर फायदो उठया. वेस्ट करनाकात. गव्हर्मेंट वॅक्सिन दिते आसा. दिता आसतना आमी वचून वॅक्सिन घेवंक आसा आनी ती वॅक्सिनाची एक बोतल ओपन केली जाल्यार हांव चिंता 10 जणांक वा 20 जणांक ती दिजे. चिंत्या 5 जणांनी वचून मात्र वॅक्सिन घेतलें जाल्यार मागीर कोणी वचना जाल्यार ते वॅक्सिन वेस्ट जाता. वेस्टेज ऑफ वॅक्सिन पल्ल्याक तें दवरूंक जायना. तें आजच बोतल ओपन केल्ले उपरांत मूग दिवचें पडटा. जर वचना जाल्यार आमी कितें जाता ते वेस्ट जाता. पळया देवाची कृपा देवाचें बेसांव आमचे थंय तो निरंतर मापान वळते आसा धाडते आसा. आनी जर त्या आदाराचो आमी उपयोग करना जाल्यार देवाचें मार्गदर्शन आमी कोणशाक लोटता जाल्यार आमी तें व्यर्थ करता. तशें करूंक ना म्हणून सांग पावलो आमकां आपोवणी दिता. तर मग भोवन आनी भयणीनो खंयच्या सर्व संगतींनी देवाची कृपा आमकां मेळटा देवाचो आदार आमकां मेळटा ताचो भरपूर उपयोग करया आनी पवित्रपणाचे वाटेन आमी चलया. तर केदळा सुरू करया? फाल्यांगी लॉकडावन ओपन जाल्ले उपरांत गी पावशिल्ले दीस न्ही आतां नाका. पावशिल्ले दीस मुग्दो दीत उपरांत सुरू करया गी ना. तिसऱ्या वळींत सांग पावलो म्हणटा होच तो ऐन काळ होच तो सोडवणेचो दीस. फाल्यां न्ही पोरवा न्ही. फाल्यां पोरवा म्हळ्यार तो दीस मागीर येना. त्या देखून तुवें देवाचे कृपेंत वाडोवंक देवाच्या कृपेचो भरपूर फायदो जोडूंक केदळा स्टार्ट करीजे आतांच. पवित्रपणाची जिणी जिवंक केदळा सुरू करचे? मांद्रेर पडल्या वेळार गी वा रिटायरमेंट जाल्ल्या वेळार गी वा 60-70 जाल्ले उपरांत गी ना. आतांच. सांग पावलो म्हणटा सोडवणेचो दीस हो होच तो ऐन काळ. फाल्या म्हळ्यार गणपती गे मदवे तो दीस मागीर येना. ती वेळ घडी येना. त्या देखून आतां कितें तुज्या हातांत आसा ताचो भरपूर उपयोग कर. पवित्रपणाची वाट चल. देवाच्या कृपेचो भरपूर फायदो उठय आनी देवा सांगाता जिये. देवा सांगाता वावर कर. हाचे मुखांतर कोणाक फायदो? न्हय देवाक बगाड म्हाका आनी तुका. तूं तयार आसाय? भोवन आनी भयणीनो आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या त्या देखून सर्वेस्पराक एक गीता गया. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो सर्वेस्परान ताची सोडवण आमकां फुंक्याक दिल्या. आमकां धर्मार्थ दिल्या. त्या देखून आमी ताका एक गीत गावोंक फावो. ताची स्तुती करूंक फावो. ताका अर्गां दिवंक फावो. या कीर्तनगारा सांगाता मेळून आमी देवाची स्तुती करयांगी. ताची सोडवण वाकणयांगी. श्लोक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायलां. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या गरणतें ताका असलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या.
सर बुनिवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हर्शिया. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनात जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आनंद वाईटस डेसा अबुधाबीतावन, डियोन लेनविल पिरेरा बेंगलोर तावन, मार्क वल्लादो कुमटा कारवार तावन, विन्सी डिसोजा बेळमन आतां अबुधाबी तावन 60 वर्सांचो जल्म दिवस ताका. एडना लविटा डिसोजा कारकोळ नक्रे तावन, अविनाश बोर्गे मुंबय तावन, अन्ना रोजा रोड्रिगस गोंयां तावन, कॅरल रोड्रिगस अबुधाबी तावन आनी म्युरियल कुटिन्नो फातोर्दा गोवा तावन. तुमकां जल्म दिसाची शुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्याच सांगता देवादीन जेकब पॉल क्रास्ता कुंदापूर तावन हाका सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमी मागतां.
तुमकां अपुर्बायेचो एक हप्तो हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. देव बरें करूं.